सनवणे हॉस्पिटलान आयिल्ले आनी आमी सगळे पळयले आनी डॉक्टरा वांगडा सुद्दां उलयले आनी जशी आमकां म्हायती मेळ्ळ्या तशी आनी जशें आमी पळयलां ताच्या वयल्यान आमकां दिसता की ह्या हॉस्पिटलाक सरकारान कितें हेजेर लक्ष घालपाक जाय आनी अपग्रेडेशन जाय, बरेचशे फॅसिलिटीज जेन्ना ते करून दिवपाक जाय आनी अपग्रेडेशन मस्ट आसा. तांचे कडेन वखदांचे थोडे शॉर्टेजीस आशिल्ले आनी सुद्दां थोडे प्रॉब्लम्स फेस करतात, सो ते सॉल्व जावपाक जाय अशें दिसता आनी एक बरें हॉस्पिटल करपाक जाय. बरेचशे तोडमोड जाला, छप्पराचे सुद्दां थोडेशे प्रॉब्लम आसा आनी सुद्दां कितें लिकेज आसा, टॉयलेट्स आसात, बाकीचे गोश्टी आसात, इलेक्ट्रिकल कनेक्शन सुद्दां आसात ती सारकी ना. सो हे सगळे लक्ष घालून सरकारान हेजेर ध्यान दिवंक जाय आनी करूंक जाय. जर आयज ह्या हॉस्पिटलाक वचून विजीट केलें तेन्ना हांगा अशें जाणून आयलें की हांगा मोपा एअरपोर्ट काम स्टार्ट जालां आनी कमीत कमी 2000 चड लेबर, मायग्रेंट लेबर थंय मोपा एअरपोर्टाक काम करतात. पूण कितें जरी एक्सिडेंट घडलो नाल्यार कितें तरी एक कॅज्युअलिटी जाली जाल्यार हांगा तितली तशी फॅसिलिटी हांगा ना. आनी पयलीं सुवातेर म्हणल्यार हांगा सांगपाचें म्हणल्यार हांगा हेल्थ ऑफिसर ना, हांगा इन्चार्ज म्हण असो फूल फ्लॅज कोण ना हांगा. आनीक म्हाजी मागणी आसा की हें जें हेल्थ सेंटर जें आसा हें अपग्रेड करचें, कारण मोपा एअरपोर्ट हो ह्या गांवांक येता आनी इंटरनॅशनल एअरपोर्ट येता आनी हांगा लोकसंख्या दिसान दीस वाडटा. सद्या आतां मायग्रेटाचे कमीत कमी आतां कामच करपाचे आतां कामगार जे आहा ते 2000 आसा आनी हो प्रायमरी हेल्थाचो एक दर्जो आसा, हो दर्जो बदलपा जाय आनी ह्या हॉस्पिटल अपग्रेड करून ह्याचे हॉस्पिटलाचें रुपांतर करपाक जाय, हॉस्पिटलाचें रुपांतर करपाक जाय, गरज आसा. आनी तशें मागता की हांगा खूब पयल्यार ही इमारत पयल्यार खूब लिकेज आसा, लायटीचे प्रॉब्लेम आसात आनी बाकीचे बिल्डिंगेक खुबशी पेंटाची गरज आसा. डॉक्टरां कडेन उलयले, डॉक्टरान सांगलें कितले पेशंट हांगा पर डे पावता अशें? डॉक्टरा कडेन उलयलें हांवें, पूण डॉक्टर म्हणटा 100च्या आसपास एक अशें 100च्या आसपास डेली अशे पेशंट आसता अशें डॉक्टरान सांगलां. आतां ते लोकांची मागणी आसा की हांगा बायलांची जी डॉक्टर आसा ती फक्त एक शुक्राराक हांगा येता. तेन्ना लोकांची एक मागणी आसा आमच्या नागरिकांची हांगची की दिवसांतल्यान 1-2दां तरी ती हांगा डॉक्टर एवेलेबल आसची अशें म्हणून. आनी तशेंच एक्सरे मशीन आसा पूण स्टाफ ना, तो फक्त एकच दीस येता आनी कितें एक्सिडेंट घडलो जाल्यार एक्सरेची गरज आसा, कारण कितें फ्रॅक्चर आसा काय ना हें फायंड आवट करपाक एक्सरेची गरज आसा. म्हणून त्या खातीर मशीन हांगा आसा पूण ताजो स्टाफ ना. तेन्ना हांव मागता की टॅक्निशियन आसा पळय तेजी नियुक्ती जल्दी बेगीन जाता तितले बेगीन करची. तशेंच म्हाज्या हेल्थ मिनिस्टरा कडेन मागणी आसा की हेल्थ मिनिस्टरान फक्त हे जे गोंयांत जितले पळय जे पळय प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा तेजी तेणी पाहणी करची आनी ती वस्तुस्थिती जाणून घेवची. कारण कितें आसा ते पणजे रावतात आनी पणजे आसतात आनी त्या कारणान हांगाचे ग्रामीण भागांत कितें पळय हेची स्थिती आहा ही तांच्या लक्षांक येना. तेन्ना तेणें स्वताक एक दीस काडून हांगा आमच्या प्रायमरी हेल्थ कासरवण्याची तेणी एक पाहणी करची आनी पाहणीचेर करतरीच ताका सगळ्यो समस्या ताका ताजे मुखार दोळे मुखार येतल्यो आनी तेज्यो जितल्यो समस्या त्यो समस्या तेणी सुटाव्यो करच्यो अशी म्हाजे हेल्थ मिनिस्टरा कडेन म्हाजी मागणी आसा.